सोमिया वंदन तुका धनिया वंदिरान भितर सरताना काकूळ तुझी धाकय जिवीत तुझे लाभय अर्गां बलिदान भेटयताना मानून घेता आमी सगळे पृथ्वे संगी तूं सर्वेस्पर धनी वर्णूक आमकां जायना पदवी तुजी वर्ती कशी गावची तुजी स्तुती प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकूळ तुझी धाकय जिवीत तुझे लाभय अर्गां बलिदान भेटयताना मोगच्या बा भयणीन आनी भुरग्यांनो वर्तो परबायचो दीस तुमकां मागता देवाचे आशिर्वाद हे तेश्ट मापान तो तुमचे वयर वतूं दी देवाक अर्गां दिवन हो दीस आमकां परत ताणें फावो केला ताचो उपकार बावडनो मिसचें बलिदान पवित्राच्या नांवी एक कुटुंब जावन माय मोगान आतां आमी आराम करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो क्रिस्त दई म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यांनो आयच्या संवसारान आमी पळयलें जाल्यार मनीस आपल्या सक्ते वयर सर पातयेवन आसा तो चिंता हांवें सगळें करयेत ह्या सगळ्या संवसारांत हांवें केल्लें जाता म्हणलो एक चिनोचो मनशा थंय जियोन आयला अशें आसता देवा वयर हंदोन जियोवचें देवाचेर विश्वास परगडचें उणें जाल्लें आमकां दिसता आनी ह्या वरी मनीस बरेंपण आपणयना ताच्या बदलाक नासाच्या वाटेक वेता म्हूण आमी सांगेत कित्याक आमकां आयच्या वर्त्या वांजलांत जेजू म्हणटा ताचे वयर आनी ताच्या बापा वयर विश्वास आमी दवरूंक आसा आनी असलो विश्वास ताचे वयर आमी दवरून जियेत आसतना जेजू तो आमचो आदार आनी ताणें दाखोवची वाट जावन आसा वर्ते आपुरबायेची बापा थंय पावची आनी असल्या वाटेंत आमकां चलोवंक तो देव जाय जालो आदार दिवं दी ताच्या मोगान आमी जियोंक आमकां तो ताच्या संगी घेवं दी आनी आमी सर्व एकच निजा देवा वयर वर्ती पातयेणी दवरन हर एका सन्निवेशांत ताचे वयर थीर पावडटांत आमी जियोंक प्रयत्न करया आमच्या जिवनांत आमी सच्च्या बलिदाना वेळार वर्त्या रितीर पात्र घेवंक आपुरबाय तरान भोव आत्मीक रितीर आनी बग्यानपणांत हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक देव आमकां आदार दिवं दी आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सरपतदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायट धोरणे बरें जाणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसून बगेन सदांच हांव खार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पत देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थ मागता सरपदा देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थया
देवा आमच्या कणवळ्या बापा, तुझ्या पोतान आमचे पासत कुर्सार वळवळून आपलो जीव दिलो आणि दुस्मनाच्या जुलमांतली आमकां सोडयली. हे तुझे व्हडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवंक मायमेवान पुन्हा जिवनपणाक पाव आमकां पावक कर. आमी मागता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं थो करो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवाड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी पावलो पिसिदियाच्या अंतियोक शारा पावतस तांच्या सिनेगोग सभेंत उबो रावन म्हणालो, म्हज्या भावांनो, अब्राहमाचे संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे भिरांतेन चलतल्यानो, हो बाचावेचो संदेश आमकां म्हूण देवान पाठयला. पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. तशेंच हर एका साबाता दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्यांची उतरां समजून घेनासतना ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. जाल्यार ताका जिवीशी मारिजे म्हूण पिलाता लागीं ते मागा लागले. अशें ताचे विशयान पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा तें सक्कड तांकां तांणी कर्ण जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एके समाधेन दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी ताचो सांगात धर्न गलिलेयांतावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी सबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. तेच आतां आमचे परजेक ताचे विशयान साक्ष दितात. आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसावणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनान, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जनेत केला. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. हांवेंच म्हज्या राजाक विंसून सियोन म्हज्या पवित्र दोंगार प्रतिश्ठीत केला. सर्वेस्पराचें फर्माण हांव परगडतलो. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला अशें म्हूण सर्वेस्परान म्हाका म्हळां. सर्वेस्पराक जय जय. फकत तूं माग आनी हांव सर जाणांक तुजें दायज म्हूण दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंगडाच्या राजदांड्यान तांचें त्राण तूं मोडतलोय. मातयेच्या मडक्यां परी तूं तांकां पूड करतलोय. सर्वेस्पराक जय जय. आनी आतां तुमी रायानो शेणे जाया. तुमी पृथ्वीच्या अधिपतीनो सत्रायन चला. सर्वेस्पराची भेंबिरान धरा. तरतरोन ताच्या पांयां पडा. सर्वेस्पराक जय जय. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
सो आमकां सर्वांक संतोष हाडसो सोम्या देवाक हरसून गावसो उपकार आटोवन अर्घां दिवसो Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. समजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. त्यावेळी जेजूनो आपल्या शिसा लागे असे म्हणे, तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंत सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलों. हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानंत बापा सरसी वचोंक जायना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. दैवीक काकुतीच्या मोगांत भरलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, हर एका शुक्रारा दैवीक काकूची तिरेतेर आमी मांडून हाडटना जायतो नियाळ आमी करतले. आनी आजय मिसाच्या बलिदानाद्वारी आपूण बायतरान तेच देवाचो व्हरतो मोग आटापंक ताणें आमकां आपोवणें दिलां. म्हज्या उगडासा घेता, मैसूरांत एक भिकारी स्त्री आसली. आनी भिकारी हर एक कडेन वचून जायत्या गांवांनी ती वेताली आनी भीक मागताली. आनी तिणें लगभग 1 लाख रुपये जमयल्लो. आनी हो 1 लाख रुपये सरकारी अधिकारी लागीं ती व्हरन म्हणा लागली, म्हाका घर ना, म्हाका म्हजें म्हणलें एक स्वंत घर जाय आनी ह्या खातीर हो 1 लाख रुपये हांव तुमकां दितां आनी तुमी म्हाका एक घर बांदून दी जाय म्हणून ती तांचे लागीं 8 दोस मागा लागली. आनी त्या अधिकारीनी तिका विचारलें, तूं एकलीच आसशी, तुका कोणूच ना, कित्याक तुका घराची गरज? ती म्हणा लागली, म्हजेंत म्हणलें एक घर म्हाका जाय. म्हजेंत म्हणलें एक घर ह्या संवसारांत म्हाका जाय म्हणून त्या स्त्रीयेक एक आशा आसली. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, लॉकडावन 3रो हंतार आमी आसतना तुमी पळयलां जावंक बरो, जायत्या जाणांक तांच्या गांवाक वचोंक परवानगी पास दिल्ले जावन आसात. आनी अशें आसता जायतो लोक ताणें आसल्या जाग्यार तावन तांच्या माय गांवाक वचोंक भायर सरला. थोड्यांक वाहनां मेळ्ळ्यांत, थोड्यांक रेल्वे मेळ्ळ्यांत, थोडीं आजुनूय सोलोन वचोंक आसात. अनंत तरेचो वाटो तांणी धरल्यात. थोड्यांनी कितलीं मैलां चलोन तांच्या गांवाक ती पाटी पावल्यांत. असो एकच उद्देश जावन आसलो, आमच्या घरा आमी पाटी पावत जाय. कित्याक घरचो तो अनुभव, घरांत आमी एकामेका सांगता एक जावन जियोंक ती अत्रेकताली. हांवें गौरी बिदनूराच्या एका मनशान बेंगलोरांत दिले एक ल्हान इंटरव्यू. तो बस स्टँडांत आसलो मॅजेस्टिकांत आनी तो धांवतना एकलो प्रेस रिपोर्टर ताचे लागीं धांवन वचून म्हणा लागलो, तूं कित्याक घरा वचोंक पळयताय, तुका हांगा रावनो जगी आनी थोड्या दिसांनी लॉकडावन काडूंक आसात आनी तुका हांगा काम करयत. आनी त्या वेळार तो म्हणा लागलो, नीस जावं दी, पेस जावं दी, म्हज्या घरा वचोन बऱ्या तरान हांव जियोन मोरोंक हांव तयार शिवाय
हांगा वाटेर पडोन मोरोंक हांव तयार ना. आनी हो मनीस आपुरबाय तरान एक बस मेळटा की म्हणून हांगा जावन तें जावन हांगा धांवन कशें ताका एका बसा जागो मेळ्ळो आनी तो ताच्या घरा फाटीं बैसारलो. जायतीं जाणां आमकां घरचो अनुभव आपुरबायचो जावन आसा. नानंत्य तरेच्या वाट्यांनी आमी सोलोनपणी आमच्या घरांनी पावत जाय म्हूण ह्या मनशांचे अत्रेक जावन आसले. आनी असल्या अत्रेकान खंडीत जावन ते पावल्यांत हे आमच्या तात्कालीक संवसार जिवनांत आमी आमच्या घरचो अनुभव करूंक पळयता तर शाश्वत जीवन आमचें जावन आसा त्या सोम्याच्या घरांत संतोशांची येवचें. सोम्याच्या घरांत आमी संतोशाचो अनुभव करचो. हो अनुभव करूंक आमकां जावन आसा वाट एकच तो जेजू. आनी ते आयच्या वांजेलांत तो आपुरबाय तरान सांगता म्हज्या मारिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानच बापाच्या घराक वचोंक जायना. ताचे वयर आमचो वर्त भावार्थ तत्त बापा जी वळख आमकां ताणें घर दिल्या. आनी बाप आनी पूत एक जावन आसतना तांणी बरी कुडां आमकां तयार केल्यांत. ह्या संवसारीचें जिवन आमी जियेत आसतना जेजू म्हणलें एक आपुरबायचें फांपाळें जावन आसा आमकां त्या सर्गाच्या राजाक पावचें. आनी जेजू तूं म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात ती नातिल्लीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो नातलो. आनी असलें आपुरबायेचें एक वर्तेपण जेजू आमकां दाखोवन दिता. विश्वास आमचो जावन आसा त्या बापा आनी पुता वयर. आनी ह्या बापा आनी पुता वयर आमी विश्वास दवरनो जियेत आसतना आमचो शेवट जावंक जाय संपूर्ण तरान एका निजा देवाते आमची पातयणी. ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो आमचें टेन्शन दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी वयचें. लौकीक संवसाराच्या ह्या बुलावण्याक वळख जावचें तें जावन आसा आमकां देवाचे वाटेंतल्यान पयस व्हरचें. देवाच्या वर्त्या वाटेंत आमी जियेत आसतना आमचो सगळो भावार्थ आमची पातयणी त्या एका निजा देवाते. मदर तेरेसाच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार आज वर्ती सांतीण ती कित्याक देवाच्या खुशे प्रमाणे ती जियेली. त्या देवाक पयलो स्थान मान तिणें दिलो तिच्या जिवनांत. आनी ह्या पयत आसल्या सगळ्या लोकांच्या त्या मुखामळार देवाचें रूप तिणें पळयलें. आनी सान फ्रांसीस आसीस आमचो घडणार तो म्हणटा सगळी देवाची सृश्टीत म्हजें कुटुंब जावन आसा. सगळ्या देवाच्या सृश्टेंत तो वर्तें कुटुंब बांदूंक सांगलो. त्या देखून तो म्हणटा द होल वर्ल्ड इज माय क्लॉइस्टर. आनी खंय सकडी वेता ती सगळी मजिंत जावन आसात. आनी त्या पासत वर्त्या त्या शाश्वत शेवट जावन आसा देवाच्या घराची कुडां तो रिगोंक सकलो मातें वर्तो आपुरबायचो सांतो जालो. देवूच आमचे थंय जियेत आसतना आमी हर एकल्याकी एक बेसांव जावंक पावता. ह्या सृश्टेंत देवाचें मुखामळ हर एकल्या थंय आमी पळोवंक पावता. वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार मातेवचो वांजेल 9 अध्याय 20, 21 आनी 22 वळींत आमी पळयलें जाल्यार रक्तस्रावाची स्त्री एक सोरी तिका कोणूच सांगात दिवंक नातलो. मात्र न्ही तिचे सांगात कोणी नातले. आनी ह्या वेळार ती म्हणटा तो जेजू येणे येता आसतना ताच्या दगल्याचो एक कुडको आपडल्यार पुरो. तिच्या मतींत आसलें तो एकलोच. कित्याक तिका दुसरी वाट नातली. सगळे वाट्यो तिचे भोन जाले मोगाच्या भावा आनी भयणी. हर एक कडेन ती गेल्ली. हर एका वैजाक ती मेळ्ळी. 12 वर्सां कितल्या जाग्यांनी ती गेल्ली कोणा. पूण सगळे कितेंच फायदो नासतना निर्पळ म्हण तिका बगलें. आनी ह्या वेळार ती म्हणटा म्हाका आसा एक तूं वाट जेजू. आनी त्या देखून एकच एक वाट आनी तिचो भावार्थ आनी तिची फातयणी त्या जेजू वयर दवरल्या देखून ती संपूर्ण तरान गूण जाली. आनी बऱ्या वर्त्या भलायकेक ती पावली. आमच्या कश्टांनी पिडेंत समस्यांत जेजूचो आदार आमी मागोवन घेवंक जाय. आमकां आसा पयलो जेजू. देवाच्या दृश्टेंत आमच्यो समस्या आमी पळयले जाल्यार ते समस्या जावन उरोंक उरनात. जायते फावटी आमी चिंचे आसा म्हज्यो समस्या हांव तूं परिहार करूंक शकतलो. म्हज्या समस्याक जाय जाले वखद हांव तूं वाडटालो म्हूण आमी चिंतल्या देखून जायते फावटी हे समस्या आमी तिरसूंक शकना.
देवाच्या दोळ्यांनी दिश्ट लावन आमी आमच्या समस्यांक जाय जालो परिहार सोदूंक जाय आनी देवूच तो परिहार सोदून आमकां दितालो. स्टीफन कुवे म्हणलो एक वर्त बरयणार म्हणटा, आमच्यो समस्यो आमी पळोवच्यार आसा. तो म्हणटा, द वे वी सी अ प्रॉब्लेम इज द प्रॉब्लेम. आनी आमच्यो समस्यो आमी देवाच्या दृश्टीन पळयत आसतना ते समस्या जावन उरना. कित्याक देवा खंयच्याय समस्या परिहार करूंक शकता. नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड म्हणटा आमी. आनी तें आमी पातयेवन आमी जिवोंक जाय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी जायत्या जाणांनी आयल्यो मॅसेजी पळोवन संवसार तसो जाता, संवसार असो आसा, तो तसो सांगता, वो असो सांगता, तें सगळें आयकोन त्या प्रमाणे जिवोंक जेजून आमकां आपोवना. जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा वाट, हांव जावन आसा सत, हांव जावन आसा जिवीत. नानंत तरांचे शिकोण आमी आयकोन देवा वयर आमचो भावार्थ दंडळून घेवन देवातून पयस सरून आमी जियेल्यार कितें फायदो? कोणेंय कितेंय सांगन मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू शिवाय दुसऱ्यांनी आमकां बापा सरची वेची वाट दाखोवंक शकनात. आमी आजुनूय जायते देवा वयर भावार्थ दवरून आसतना सयत आमी तडफटी नानंत तरांच्या ह्या संवसारी उद्वेगाक वळाक जावन ताणें अशें म्हळें आनी तशें म्हळें, संवसार अंत जाता काय, संवसार तसो जाता काय, कोण कितें सांगूंक शकता? देवा विणें कोणूच सांगल्यार तें ताणें करच्या बरें ना. आनी अशें आसता आमी आमचो भावार्थ तेका निजा देवा थंय दवरुया आनी आमच्या समस्यांत आमच्या कश्टांनी देव आमकां आदार दितलो. एका निजा देवार विश्वास दवरून आमी जियेत आसतना तो आमकां सांबाळटलो. आमचे सगळे जिणी आमी खंयच्या तरान पळयता त्या त्या हांतार होंदोन आसा आमचें जिवन. 1991 1991 जुबिन मेहता म्हणलो बोआ प्रभायचो संगीतकार भारताक आयिल्लो आनी ताचें एक म्युजिकल कॉन्सर्ट आसलें. आनी ह्या म्युजिकल कॉन्सर्टा वेळार तो अपुरबाय तरान जायत्या ऑडियन्सा मुखार ताचें म्युजिकल कॉन्सर्ट सादर करनासलो. आनी अशें आसता ताच्या गळ्याक एक अपुरबायेच्या गुलाबाचो झेलो उमकळटालो आनी ताणें ताचें तें असलें वजंत्र खेळटा आसतना ताणें गायता आसतना त्या गुलाबाची एक पाकळी पडोंक सुरू जाली. आनी ह्या वेळार थंय आयिल्ले एक जोडें, काजरी जोडें, दादलो म्हणा लागलो ताच्या बायले कडेन, पळय आनी हे कॉन्सर्ट संपता आसतना म्हाका दिसता सगळे फुलांचे ते पाकळ्यो पडटले, फकत सूत मात्र ताच्या गोमट्यार उमकळटलें. त्या वेळार ताची बायल म्हणा लागली, हो जुबिन मेहता ताचे कॉन्सर्ट संपता आसतना तो त्या गुलाबांच्या पाकळ्यांच्या खाटल्यार संतोशान बसून आसतालो. कशें आमी आमचे समस्या पळयता त्या वयर होंदोन आसा आमचें जिवन. जेजू सांगता रावून बापाच्या वर्त्या मोगान बरोवन संपोवन दारान आमच्या समस्यो तोच हळू करता. आमी हळू करचे न्ही, फकत आमी ताच्या मोगान जियेत आसतना तोच आमकां लागीं आपयता. परत ताचे सांगता एक जावंक आमच्या कश्टांनी तो वांटेली जाता, आमच्या समस्यांत तो भागीदार जाता आनी जाय जालो परिहार तोच आमकां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावन त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवांचो बेटयताव बापा वायंदाकांचो अर्पिताव तुका गुळथो मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ताकू रगत दी तूं आमकां काणगे सोम्या काणिको
मोघाळ तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावन त्यो तुझ्या मोगाच्यो. म्हज्या मगच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हणो मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी एका पयशे भितर आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान जाळें तूं मानून घे. तुवें आमकां पाव केलाय ती देणी आमी होगले जावच्याक आनी ससनाच्या सुखा आमी शांत पावचे आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद आनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आनी सतय आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या आनंद सोबतारी तुवें सगळे रस्ते आसतना मनशा कुळ्याक व्हरत्या मोगान तुवें रचले आनी पोसले आनी तुज्या उदारगते खातीर तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारांत दान दिलोय. ताच्या कश्टा म्हण आनी पुना जिवानपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां दिलें. त्या संतोच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जड. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कुडू आनी रगत. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें आपल्या पवित्रतांनी उंडो घेतलो. आपल्या बापा धीन वचून तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जात. ताणें आपल्या पवित्रांनी काल्स घेतली. तुका बापा दिन वाचली ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताचे काल्स, नव्या आनी सशणी कळोचें रगत फातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगट ठेवया. सौम्यां जेजू तुझे मरण आमी समारंभता. तुझे पुनर्जीवन पावन आमी
करता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जेवच्या मरणासणी पुन्हा जिवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास काढता आणि वची तसो उंडो आणि सोडवची काल्स तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पयस सभे सुगडाच काड फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटा पावल आमच्या गोळी बापा सगळे याजाकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जेवणपणाचो पर्व सुदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे काकोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्यान समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता औंखान बरे देवाची मागीर सांगती भगवान दोन आनी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर असेच्या सम फ्रांसिसा बराबर सम पाद्रिपियो आनी सम आंतोनी बराबर सिस्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदा बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सताची जिविताची आणि उजवडची वाट जावन असो जेजू आमकां वर्तें प्रार्थना शिकयलां ते प्रार्थना भक्ती सांगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवळ सर्वेस परस सर वायटांतले आमकां निवळ दया करून जिवितांत संवस्कार आमकां दी सर्गींचे बागणेमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्त जेणे बरोवशान नत्रेकतेले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पयस सभेच्या भावात्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमिजेची शांती समाधान आनी माया मोग सदांच तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसो मोग आसो आनी एकवटाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी मोगाच्या भावानो भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यानो पळया आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आजचे द्वारे गेल्ल्या शिवाय आमी बापा सरसी पावोवंक जावचें ना आनी तस म्हणटा हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत ह्या जिवितीच्या जेजूक आपणावंक आपयलेल्या आमी सर सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळा जेजू तूं पवी सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हणून
हांव पाती येता. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येता. जेजू, ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीर म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू, हांव तुका वेंगोवन धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटें जातां. जेजू, तुजे तावन केदींच हांव वेगळेच्या जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. E38 ಸುಮ್ಯಾಂಗ್ ದಿನ್ವಾ ಸುಯಾ E38 सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता. सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्घां तुका, अर्घां तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्घां तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. आमचे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. अर्घां तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्घां तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता. सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्घां तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्घां तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. जेजू म्हणटा, म्हजे शिवाय बापा लागीं कोणूच वचोंक शकचो ना. हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. प्रार्थया. भोवमोगाळ बापांक, दाळ्यान तुवें आमची सोडवण केली. त्या दाळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणावरी तुवें आमकां सोडयली. तशेंच तांच्या आपणा जिवनपणा लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतर सांबाळ. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवे दाते बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बापा आनी पुता थंय अखंड पावडटान तुमची जिणी एका निजा देवा थंय पात्योन तुमचें जीवन आपुरबाय तरान जियोंक. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या गोंड्या मुज्या नमान तुका बरवो सामच्या. माई मोयन्याचे दुलोबराणये चरणां तुज्या लागता माये. माई मोयन्याचे दुलोबराणये चरणां तुज्या लागता माये. लाबाश
कर आमकां देणे ओत मोराचे पापा विणे परतून आमी पोडानशे आंजा सारके जीन जियेशे परतून आमी पोडानशे आंजा सारके जीन जियेशे मोगाळ पुथा सोवे औंखार मोरी आशीर्वाद दिया